मुख्यमंत्री दिल्ली भेटेर आयची मंत्रिमंडळ बसका फुडें धुकल्ली। बसका एक वेळ फाल्यां जातली। राती मुख्यमंत्री दिल्ली गेला। थंय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी घरमंत्री अमित शाहाक मेळपाचो प्लान आसा म्हूण सुत्रां सांगतात। मुख्यमंत्री म्हूण दुसरे फावट सोपूत घेतल्या उपरांत प्रमोद सावंताची पयलीच अधिकृत दिल्ली भेट। सुत्रां सांगतात राज्याच्या अर्थीक स्थितीचेर चर्चा करपाक सीएम दिल्ली गेला। पंचायत वेंचणूक 4 जूनाक जावये पंचायत मंत्री माविन गुदिन्होन टेंटेटिव्ह तारीख जाहीर केली। डिलिमिटेशनाची प्रक्रिया सुरू जाल्या। आमच्या कडेन तशेंच वेंचणूक आयोगा कडेन डिलिमिटेशना विशीं खुबश्यो सुचोवण्यो आयल्यात। आमच्या नदरेक आयिल्ल्या प्रत्येक गजाली कडेन लक्ष दितले। ही प्रक्रिया निमाण्या पावण्यार आसा। हे काम सोंपतकच रिझर्वेशनाचें काम जातलें म्हणूनय माविन उलयलो। The date is already tentatively we have fixed as 4th of June. काउंटिंग रोखडेच जातले। काउंटिंग रोखडें जातलें। त्याची डिलिमिटेशन प्रोसेस चालू आसलो आता सध्या डिलिमिटेशन प्रोसेस चालू आसा। डिलिमिटेशन एज यू आर अवेर आमी हे सगळे इलेक्शन कमिशनाक दिल्ले आसा। आता इलेक्शन कमिशनाक आमी दिल्ले इन कन्सल्टेशन विथ द स्टेट गव्हर्नमेंट। सो रायट नाव सम लिटल कन्सल्टेशन इज गोइंग ऑन बिकॉज इलेक्शन कमिशन ऑल्सो have received so many representations, so many suggestions. They have pointed out certain anomalies. They have come to us also. So naturally, both have been consulting each other, or they have been consulting us to a limited extent. And I think most of the things will be cleared very soon, and we will be able to keep up the schedule. Thereafter, the reservation will come. Once this is done, the next thing they will be of reservation. So that also we will be solving it at the earliest possible time. So suggestions कितले येलेले आसा अशें तुमकां सजेशन्स लोकांकडे as far as delimitation is concerned? See, suggestion कितली येयला म्हणना तो आख्खो इतलो व्हडलो दाड पडलेलो आसा. Okay, but we have painfully gone through each and everything which came to our notice, and I think that way Election Commission of Goa, that is CEC, they have done quite a good job, I should say. त्यांनी बरेच त्रास घेतलेले आसा, and they are looking at it very carefully. Okay, and then afterwards, how long it will take for reservation of votes? See, moment this is notified, the next thing is that they will send the file about the reservation. There is a certain rotation that takes place, like one particular ward which was general can become ladies, and then according to the population, whether it is ST or OBC or other reservation, that will be decided thereafter. कुडतरे दुयेंतीक व्हरतना ॲम्ब्युलन्स आनी गाडयेचो ॲक्सिडेंट। पेशंटाक दुसऱ्या ॲम्ब्युलन्सीत शिफ्ट करता म्हणसर ॲक्सिडेंट जाल्ली ॲम्ब्युलन्स पेटून काबार। ॲम्ब्युलन्सीत आशिल्ले नर्सीक मातसो मार लागला। तिका आनी पेशंटाक डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत शिफ्ट केली। गाडयेचो ड्रायव्हर एअरबॅगाक लागून साल्वार। दोगूय खंय स्पिडीन आशिल्ले। लागताना हांव मागीर पावला तेन्ना ते पेशंट सगळे थंय घरा कडेन दवरिले ते 5 एम्ब्युलन्स मागीर येतय सगळे 5 जाणां आमी उबारून एम्ब्युलन्सा घालून तांकां हॉस्पिटलांत व्हेला। नेक्स्ट एम्ब्युलन्स आयली आनी थंय 5 जाणां आशिल्ले ते पेशंट रिलेटीव एकटो ड्रायव्हर नर्स आनी हे तो सिरियस पेशंट आशिल्लो तो मातसो सम सिरियस आसा ते तकले मातसो हेड इंजरी जाल्या नर्सीकय मातशें लागलां तकली। कोणा काय जालें ना पूण आतां हॉस्पिटलांत व्हेला तांकां इन्सिडंट सुमार 10:30 to 11 जाला। हिंगा एम्ब्युलन्स सगळ्यान येतालो आनी ही गाडी वयल्यान तर दोनूय स्पिडीन आसले आनी दोगांचो कंट्रोल नाशिल्ले गाडयो आनी एम्ब्युलन्स पयलीं ताका मारतकच तेणी दोगांयनी मोखले ते आनी दोगांय भितर शिरकोन उरले। भितर एक नर्स आसली ताकाय मातशें मार लागले आनी ते सायडीन प्रायवेट गाडयेन ड्रायव्हर आशिल्लो तेगे एअरबॅग फुटोवन तोय थंयच आशिल्लो। मागीर मातसो रावन उजो लागलो त्याला आनी पेशंट आशिल्लो ते भितर 2 जाण पेशंट आशिल्ले गाडयेन ते पेशंटाक मागीर भायर काडलो मागीर उजान पेट घेतलो आनी मागीर फायर ब्रिगेड पावली। हय मागीर फायर बरी 15 मिनटांनी फायर उडोवन गाडी ऑलरेडी जळून गेल्ली। जाता पळय न्ही हे रोडाचे हायवे सामके एक्सप्रेसा खातीर जाता समजलो तुका म्हाजे दारान 1 आनी 2 एक्सिडेंट जावना
एकटो पांय मोडला, कोण एकटो हात मोडून सकयल पडलो, मोटरसायकल घेवन भितर गेलो. म्हाका दिसता की सामकी गरज आसा की स्पीड ब्रेकराची एक 2 स्पीड ब्रेकर घालचे. आनी केपें रोडाचेर आतां वाहतूक चलना, वाहतूक सगळी ह्या रोडाचेर चलता आनी मिनटाक कमीत कमी 50-60-50 गाडी चलता मोटरसायकल आनी गाडी. इतली डिफिकल्टी आमकां चलपाक सुद्दां हो ना जाल्यार वायडींग जावपाक जाय तरी रोड तर सामको नेरो 2 गाडयो एकामेकाचे गेल्यार एक मनशाक चलपाक मेळना. स्पीड ब्रेकराची गरज स्पीड ब्रेकराची सामकी गरज आसा, इम्पॉर्टंट सामकी गरज आसा. गोंयांत व्याघ्र वाठार करपाची गरज ना. गरज पडल्यार थळाव्याच्यो रानांतल्यो जमनी पयलीं तांच्या नांवार करात, मागीरूच फुडलें रान व्याघ्र वाठार डिमार्क करात म्हूण आपाचो फुडारी पुती गांवकार मागता. गोंयची रानां थळाव्यांनी सांबाळ्ळ्या. एक्टिविस्ट खंय फक्त आवाज करूंकूच गेले. एक्चुअली गोंयांत व्याघ्र क्षेत्राची गरज ना. कारण सांगता, गोंयांत सगळ्यान हायेस्ट जर फॉरेस्ट कवर जर आसा जाय ते गोंयांत आसा. हिमालय सोडलो जाल्यार ह्या देशांत आनी खंयची स्टेट ना. दुसरें, गोंयांत एक अशी परिस्थिती आसा की आमी फॉरेस्ट कवर वाडयतात. हें नासत, रानटी झाडां नासत, पूण तेच्या बदलाक आमची जी हें दितात, फळां दितात, ती दितात, ते फिगर वाडलेले आसा. तुमी चेक करून रिजर्वेशन आमकां नाका. रिजर्वेशन जर तुमकां करपाक जाय तेचेर म्हाजें ऑब्जेक्शनूय तशें ना. पूण पयलीं जे थंयचे विलेजर्स आसात, ज्यो तेंच्यो जमनी आसात त्यो पयलीं भायर काडा आनी तें डिमार्केशन करात. फ्रेश नोटिफिकेशन काडा वायल्ड लायफाचें. आनी मागीर तुमकां टायगर रिजर्व करपाचें का शिव रिजर्व करपाचें तें तुमी ठरया. तो दोंगर उंदीर आसा त्या दोंगराक, तो उंदीर दोंगर पोखरता म्हणून उंदराक मारपाक त्या दोंगराक उजो घालनाका मरे, घराक उजो घालनाका मरे. एनवायरमेंट तुमी करात, हांवूय एनवायरमेंट. आमी हें लक्षांत घे, आमी खंयचें लक्षांत घेयात की ह्या देशाचें नुकसान जावंक जायना. मागीर ते एनवायरमेंट आसूं की बाकी खंयचे गोश्टी आसूं. सध्या उंदीर कोण जालो? हां, उंदीर सोदून काडा मरे तुमी कोण जाला तो. तुका खबर आसतली. हांव आनी कितें सांगपाक जाय कोण जाला तो. तुम्ही सांगा. हरमला पेट्रोल पंपा लागसार काजूच्या दोंगराक उजो. फायर ब्रिगेडीन धांवन पालयलो. आदल्या दिसा धारगळे दाडीची वाडी काजू आंब्याच्या दोंगराक उजो लागून लागिल्ल्यो काजू आनी कलमां काबार जाल्लीं. कोण तरी मुद्दाम काण करता म्हूण दुबाव. फाटलीं कांय वर्सां पेडण्या वाठारांत काजूच्या सिजनांत दोंगराक उजो लागपाचे प्रकार वाडल्यात. लागला काय लायला ते आमी आतां सांगूंक शकना. पूण हांगासर पळोवंक गेल्यार सगळ्यो काजी हांगासर नश्ट जाल्या, झाडां नश्ट जाल्या. आतां लोक म्हणटा की हांगासर कोण तरी लायता म्हणून, कोण सिगरेट उडयता आनी कितें उडयता जावं पेटोवन घालतात. लोकांनी मातशें तरी आतां चिंतूंक जाय. हांगासर जे काजी आसा ते थोड्या लोकांचें ते मेन उत्पन्न तें आसा. सो थोडे लोक जगतात त्या काजींचेर. मेन धंदोच तेंचो तो आसता. वर्सभर ते मेहनत करतात आनी काजींतल्यान कितें मेळटा तेजेरूच ते जगतात. पूण लोकांनी मातशें चिंतपाचें आसा. जर तुमी मुद्दम लायतात कसल्याय कारणाक लागून, मजेक लागून, हांगा पिवंक बसता तेन्ना सिगरेटी उडयता आनी कितें उडयता, तेच्या खातीर मातशें तरी त्या लोकांच्या चिंतता, लोकां बद्दल चिंता. आता तेतून आता माझ्या स्वताच्या काजीनी मसुंडी आसा. मसुंडी आमचे हांव कितें लोकांक कितें मसुंडीन हांव जाळूं नाका म्हणना. जळया, लोकांक जळोवपाकूच जाय. जळोवपाक नाल्यार जागो खंयचो आसा. पण हांव कितें म्हणटा, जळयल्या उपरांत तेची कितें तरी दखल घेवपाक जाय न्हू. तितूंतल्यान वारो चड म्हणटा मागीर बाकीच्या लोकांनी जी जळोवपाक आसता पळय तेंच्यांनी मातशी चवशी मातशी कितें तरी तेची हें करपाक जाय न्हू. अशें प्रत्येक फावटी जर एक माणूस जर मरत गेलो, दुसरो फाल्यां परवा मरतलो आनी अशें काजी जळोन ते काजी सगळे काबार जाले न्हू. जर प्रत्येक फावटी जर वर्साच्या वर्सा जर अशें जर काजी जर जळान गेले जाल्यार तितून आमचे पोटाक म्हाका सांग कितें उरतलें काजी निमाणें. म्हाका तशें 50-60-70 हजाराचें लुकसाण जालें. आतां पावस काबार जालो म्हणून पंचायतीन तेची दखल घेवन ते काबार करपाक जाय. तितून हांगासरलो MLA आमचो जीत हारवलो. कारण हांव ताकाय रिक्वेस्ट करता की तेणी मातशें पळोवपाचें मुसुंडीच्या बाबतींत. देशांत कोवीड वाडटा, आमी घाळ रावंक जायना. शिमो एअरपोर्ट उक्ते आसा. लोकांनी सादूर रावचें म्हणून कोवीड एक्सपर्ट कमिटीचो वांगडी दोतोर शेखर साळकार उलयलो. नवे गायडलायनीची गरज ना. कोवीड निर्बंध फाटीं घेतिल्ले ना. लोकांनी निर्बंध पाळचे म्हणून उलो. सध्या तरी मास्क देंवोवपाची गरज ना. मास्क जायच अशें ताका दिसता. Doctor, CM said last time कि he will give the permission for the collector to be removing masks. No, but I think those days when he said that, and after that there is a tremendous rise of COVID,
all over India also, there is almost 50% rise is there. Though it is restricted to Delhi, UP and other areas, but it won't be far because the borders are open, the flights are open, so it may come anytime. But I am worried about if there is a change of mutation. If a change of mutation comes, then only we will know what type of mutation. It is more infective, then it is less lethal. So चड जर फास्ट स्प्रेड जावपी आसा, then it is less मरपाचे chances कमी आसता. Like we have seen in Omicron compared to Delta and the first wave. So Delta was the most powerful. Omicron was less, but it spread faster. So more numbers get infected. But we have been vaccinated very well. Well, Goa at least has got very excellent vaccination, more than 100%. And then booster also is going on. Children also about 12 are getting vaccinated. So I think we have to just wait for the deaths, because deaths are important. Yesterday, death all over India is only one. So in spite of the number is rising, but it takes time for the deaths to come. So we'll have to wait and observe. IS IPSांच्यो म्हत्वाच्यो ट्रान्सफरी जाल्यो. गोंयांत 3 IS अधिकारी येतात जाल्यार 6 जाण वतात. गोंयच्यो IS संदीप जॅकीस गोंयांत येता, तशेंच अंदमान निकोबारांतल्यान व्ही कंदावेलू आनी दिल्लीच्यान संजीव आहुजा येता. IPS अधिकाऱ्यां मदीं परमादित्य गोंयच्यान वता जाल्यार गोंयचो बॉस्को जॉर्ज अरुणाचल प्रदेशांतल्यान तशेंच चंदीगडांतल्या ओमवीर सिंग येता. घेऊया एक बारीकसो ब्रेक, परत मेळुया. सरकारान नोकरी दिवची नाजाल्यार खंय तरी बारीकसो वाडो घालून दिवचो म्हणून माशेल देवूळ वाड्यावयलो संतोष नागेशकार हो दिव्यांग मागता. फाटली 13 वर्सां जाली तो मुंबयत इमर्जन्सी हेल्पलायन सर्विसेत कॉन्ट्रॅक्टार कामाक आसा. मात ह्यो सर्विसो आतां पुलीस सांबाळपाचे आसा. तेन्ना आपलें काम वतलें म्हूण संतोषाक भंय. सरकारान कांयच करूना जाल्यार 9 मेक माशेलान पंचायती मुखार उपोशणाक बसपाची शिटकावणी. रिक्वेस्ट करता की म्हाका एक जॉब दिवचो म्हणून, नाल्यार हांव आनी म्हाजी बाय उपाशी पडटले. माशेल देवूळवाड्यावेलो हो संतोष नागेशकार, दिव्यांग. कुडाळ्यांत ब्रेल लिपी शिकून जातकीच 13 वर्सां फाटीं गोंयांत नोकरे खातीर यत्न केले. माशेल बस स्टँडार दुकान मेळचे म्हणूनय यत्न केले. थळाव्या आमदार मंत्र्यांचे हुमरेय झरयले, मात कांयच जालें ना. पण हांव हांगा इंटरव्यू वगैरे सगळें दितालो. लास्ट टायम इंटरव्यू दिल्ली म्हाका याद आहा. गोंयांत हांवें दिल्ली ती 10वी पासाचेर एक टेलिफोन ऑपरेटर जाय आसलो म्हणून, पण त्या टेलिफोन ऑपरेटराक सुद्दां म्हाजें नांव सिलेक्ट जावना. तर बस स्टँड ओपन जाता म्हणून हांवें एकूच हांव ब्लायंड आसलो आनी हांवें तें एप्लिकेशन केल्लें की त्या 20 जी शॉपां आहा त्या 20 शॉपांतलें एक शॉप म्हाका मेळचें म्हणून. आनी गोविंद गावडे सर जो आसा तेणें ओके म्हणलें आपूण करून दिता म्हणून, पण तें तेन्ना जावना. गोंयांत कोण वाली ना तें पळोवन निमाणें ताणें मुंबय गाठली. थंय एमर्जन्सी हेल्पलायनींत दिव्यांगाच्या कोटांतल्यान ताका कॉन्ट्रॅक्टार नोकरी मेळ्ळी. फाटलीं 13 वर्सां जालीं तो थंय काम करता. मात आतां ती हेल्पलायन पुलीस सांबाळटले म्हूण खबर कळटकीच नोकरी वचत म्हूण ताका भंय. ताची बायल खंय 50% दिव्यांग. सरकारान गाडो मेळोवन दिल्यार ती तरी कितेंय काम करूंक शकता. बायलेक लाडली स्किमीचो लाभ अजून मेळूंक ना म्हूण संतोष सांगता. ती जी लाडली लक्ष्मी आहा पळय ती आजुनूय पेंडींग आहा, कित्याक तेंची कमिटी मिटींग जी आहा ती आजुनूय चलता. सरकारान ताचे नोकरेचे वा कामाधंद्याचे कांयच करूना जाल्यार माशेल पंचायती मुखार 9 मेक उपोशणाक बसपाचो निर्णय. हांव उपोशणाक बसपाचो आहा. 9 मेक वचून बसतलो. तो हांव आमची जी पंचायत आहा न्हू त्या गेटीचेर बसपाचो आहा.
दिव्यांगांक निराधार योजना खंय 4 म्हयने मेळूकच ना. आतां हांगा जे सगळे ब्लायंड आहा भुरगे 4 म्हयने जाले अजून तांकां जी निराधार योजना येता पळय ती अजून तांकां येवना. सगळे भुरगे एकमेकाक विचारता आनी की तांकां ती योजना येवना म्हणून. मार्सेल वरगांवच्यान प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू. 9 वर्सां काम करून सरकारान घरा धाडले म्हणून IPHBचे कोंत्रादावेले कर्मचारी आझाद मैदानार धरण्यार. कोंत्रात 30 एप्रिलाक सोंपता. 14 एप्रिलाकूच 28 जाणांक घरा धाडले. आप तांच्या फाटल्यान कलेक्टर उपासाक बसूंक परवानगी दिना. महापालिका खंय तांचे कडेन मैदानाचें भाडें मागता. मेयर म्हणटा कोणे पयशे मागले ते सांगचे. सस्पेंड करता. आम्ही आता बसले हरशी हंगर स्ट्रायकाक म्हणून बसतले पण परमिशन जाय न्हू हांगर बसतले जाल्यार ते परमिशन दिना आमकां. आमी कलेक्टरान दिल्ले परमिशन दिवंक ना अजून. आयज यो फाल्यां यो अशें चालू आमी तांकां लेटर केल्ले न्हू. लेटर केन्ना केलें आमी 13 तारखेक तांकां लेटर केल्ले 2000 2,500 रेंट मागला. ते तेंचेच कोण तरी मेली CCP ना हांगर कोण ना आमी थंय गेल्ले न्हू तेंचे खातीर परमिशन घेवपाक एंट्रीक गेल्ले तेंच्यान सांगलें अशें एंट्रीन सांगलें ना तें नांव खबर ना. एंट्री घेता तेणें सांगलें एंट्रीक आहा तें आमचो डिसिजन आतां आमी हंगर स्ट्रायकाक बसपाचें म्हणून 14 तारखेच्यान 30 तारखेक सोंपता 30 एप्रिलाक सोंपता आमचो पिरियड. गेला तेंच्यानी ते 14 तारखेक इल्लीगल खंय जालें तें. Now the Azad Maidan does not come under CCP at all. So now what I told that person who had called me, so I told her to take that person, whoever identified as staff, to the CCP itself to find out who these people are. And once she identifies them, if they are found to have been taking money when they're not supposed to, we will suspend them directly, pending inquiry and everything like that. Like I said, please bring it to my attention or bring it to the commissioner's attention. We will immediately initiate action against those people. Okay, we will not tolerate any of this. IPHB कर्मचाऱ्यांक काडप चूक आपाचो घरा धाडिल्ल्या कॉन्ट्रॅक्ट स्टाफाक तेको. हेल्थ मिनिस्टराचें स्टेटमेंट पळयलें जाल्यार अशें लक्षात येता की तो प्रो पब्लीक म्हणजे आमचे समाज आसा ते प्रो आपूण इमेज तयार करपाचो प्रयत्न करता अशें म्हाका दिसता पळयलें जाल्यार. आनी एके सायडीन जर तूं प्रो पब्लीक म्हणजे समाजा खातीर आपूण काम करता हेजो स्टेटमेंट आसा जाल्यार हे बावडे लोक आसात गरीब लोक आसात तांकां पोटार मारून त्यांच्या पोटार मारून तांकां घरा बसोवप आनी तेंच्या जाग्यार दुसरे घेवप तेंची बायल भुरग्यांनी उपाशी रावप हेका समाज म्हणनात. प्रताप सिंग राणे चीफ मिनिस्टर आशिल्लो. प्रताप सिंग राणे इतकी वर्सां कॅरियर जर पळयलो जायत जाल्यार तेणी केन्ना कोणाच्या पोटार मारूंक ना केन्नाच. कोणाक हॅरेसमेंट करूं ना कोणाचे ट्रान्सफर करून पेड्याचो काणकोणा घालूंक ना. प्रुडंटा खातीर स्वप्नील तारी. येता त्या 5 दिसांत गोंयांत जगलां गडगड मारून पावस पडपाचो म्हूण गोंयच्या वेधशाळेची शिटकावणी. फुडले 3 दीस गोंयांक येलो अलर्टूय दिला. जगलां मारता तेन्ना लोकांनी सादूर रावचें म्हूण उलो. मजगतीं गोंयचें तापमानूय वाडलां. हवेच्या दिशेंत बदल जाल्ल्यान खंय सुमार 2-1% तापमान वाडलां. फुडले 3-4 दीस तापमान मातसो चडूच रावतलो म्हणून वेधशाळा सांगता. जो वेदर सिस्टम है उसके कारण कर्नाटका साइड में बहुत से थंडरस्टॉर्म्स डेवलप हो रहे थे और वो गोवा के डायरेक्शन में भी आ रहे थे. टेम्परेचर में भी थोड़ा सा बढ़ा हुआ है तो ये सब के कारण आने वाले 5 दिनों में गोवा पे आइसोलेटेड जगह पे थंडर शावर्स के चांसेस हैं. थंडर शावर जब होगा तो ऑब्वियसली उसके साथ लाइटनिंग और गस्टी विंड स्पीडिंग टू अराउंड 40 किलोमीटर पर आवर वो भी होने के चांसेस हैं. और अगर लाइटनिंग वगैरह होते हैं आपके जगह में तो उससे सेफ रहें. तो हमारे जो ऑब्जर्वेशन है उसमें ऐसा दिखा गया है कि टेम्परेचर हैज़ बीन ऑन द हायर साइड टुडे ऑलमोस्ट 1 to 3 डिग्री सेल्सियस उसके बीच में अराउंड 2 डिग्री सेल्सियस में रहा है. और ये हुआ है क्योंकि जो विंड डायरेक्शन है गोवा के ऊपर उसमें कंपैरेटिवली पिछले 48 आवर्स में थोड़ा सा बदलाव आया है. वो अभी नॉर्थर्ली विंड कंपोनेंट्स है उसमें और आने वाले दिनों में एक ट्रफ होने के चांसेस है जिसके कारण और भी ये सिचुएशन कंटिन्यू होने के चांसेस हैं. तो इन शॉर्ट ये जो राइस हुआ है 2 डिग्री अराउंड 2 डिग्री का वो रहने वाला है ऑलमोस्ट 3 to 4 days मोर. उसके बाद ही थोड़ा सा 1 डिग्री फॉल मैक्सिमम टेम्परेचर में हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं. डिझास्टर मॅनेजमेंट फंडातले 15 आणि पालिकेचे 6 लाख मिळून 21 लाख रुपया मान्सून पूर्व कामा खातीर वापरपाचो निर्णय मडगांव पालिकेन घेतला.
DMEच्या मान्यताये उपरांत 1 मे मेरेन खंय कामां सुरू करतले. विरोधी नगरसेवक म्हणटा पावस सुरू जाय मेरेन कांयच काम जावपाचें ना. फाटली 4 वर्सां खंय पालिकेचे ऑडिटूच जावंक ना. Today we have decided like 15 lakhs to be used from the disaster management funds and 6 lakhs will be from the municipal funds. So we are going to send it to the DMA for approval and now pre-monsoon work will be starting in first week of May. The approval have to send it to the DMA. I will be going tomorrow, get that approved and the tender will be floated. 2 contractors will be there, one for Marga and one for Padoda. Yeah, it's up to me to decide and take it to the, forward it to the DIB and you send it and get it fast. Because all the councillors they wanted to start it fast because last year we had a problem. It was flooded everywhere. By the end of this month, of first week of June, the pre-monsoon was going to be over. ही मीटिंग जावन आशिल्ली फेब्रुवारी जाली ना. आतां this will be only a farce. त्याला कांयच आउटकम काय आसचें ना. कित्याक आतां हे DMA ऑफिसांना टोला वतले, टेंडर्स येतले, मागीर ते कोण तरी येतले, मागीर तो मे म्हयनो पावसानूच हें काम जातलें. जेन्ना सगळें क्लीन जाल्लें आसता लोकांक घरांनी सगळी घाण वतकरी आमची कामां जातलीं. सो दीस वील बी जस्ट ताका आय वॉश ते पयशे अशेंच ताका दिवपाचे पडटा. आय चार्ज टू द गव्हर्मेंट ऑफ गोवा फ्रॉम द अकाउंट्स डिपार्टमेंट. अकाउंट जे डिपार्टमेंट आसा आमचें ते म्हाका दिसता समवेर खंय तरी जें कितें करप्शन चलता ताका मदत करपा खातीर मडगांव म्युनिसिपालिटीचे आतां ती लास्ट 3-4 इयर्स जाले ऑडिटूच करूं ना. 2000 वयर म्युटेशन केशी पेंडिंग आसात. मुणकाराच्यो जवळ जवळ 500 केशी आसात. सरकारान कितें करता काय म्हणून प्रस्न विचारपाक कोणूरचो आमदार आनी CLP लिडर मायकल लोबो म्हापशा मामलेदार ऑफिसात पावलो. केशी खंय गेली कितलेशीच दीस पेंडिंग आसात. आदलो मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकारान खंय ह्यो केशी कोर्टाक दिल्यो मात त्यो आतां परत मामलेदार ऑफिसात पावल्यात. आतां दाखयले की म्युटेशन केसी 2000 मुणकार डिक्लेरेशन केसी नियरली 484 नियरली हे 8 दिसांक आनी येतल्यो भितर 500 जातली. सो 500 केसी आसतना तांकां जॉयंट मामलेदारांक म्हाका दिसता एक टायम दिवचो पडटलो आनी तेणी त्या टायमार ते सोंपोवचे पडटले. द केसीस कॅनॉट ड्रॅग फॉर 3 years, 4 years, 5 years, 6 years. एक 1.5 वर्सां भितर ही केस सोंपपाक जाय. सो ते प्रोसिडींग शिटाचेर वयर डेट बरोवंक जाय की हो टायम आनी हो टायमार सोंपोंक जाय. सो त्या टायम पिरियडा भितर ही केसीस सोंपपाक जाय. आनी म्हाका दिसता मुणकारियल केसीस जे डिक्लेरेशन आहा आनी टेनन्सी डिक्लेरेशन आहा हें पयलें सोंपोवपाक जाय. परचेज चालूच आसतले परचेजाचो प्रोसिजर. पूण इफ दीस इज नॉट डन देन आय थिंक समवेअर डावन द लायन वी वील सी इवन आफ्टर 100 years ऑफ लिबरेशन आमकां मुणकारियल आनी टेनन्सी केसीस पळोवपाक मेळटल्यो. ते आसपाक जायना. सो ताका खंय तरी एक एंड पडपाक जाय. सरकारान 2 वर्सां दिवंक जाता, सरकारान 3 वर्सां दिवंक जाता, पूण सोंपया न्हू. हे आमचो एक चिंता आहा. कित्याक लोक आमचे कडेन येवन उलयल्ले आहा ह्या दिसान की मुणकारियल केसीस फुडें धुकलो ना, टेनन्सी केसीस फुडें धुकलो ना. आदी ते काडून कोर्टान दिल्ले. मनोहर पर्रीकार म्हाका उगड आसा ते कोर्टान गेल्ले, कोर्टानसून परत येयल्यो. कोर्टा कडेन जायना ते, कोर्टाची डेटूच पडोंक ना. कोर्टान जे दिसा घातल्यो ते एंड पासून भायर सरतना एकूच डेट पडलेली ती बी जाल्यार त्या दिसा कोण ऑपोजीट एडवोकेट ना वा जज ना. सो म्हाका दिसता हे जॉयंट मामलेदाराचेंच काम आनी हे जॉयंट मामलेदारानूच सोंपोवपाक जाय, मामलेदारानूच सोंपोवपाक जाय. कोलवा सिवेज ट्रीटमेंट प्लांटाक साळ न्हंयक जोडपी पायपलायनीचें काम बंद करपाच्या काणा बाणावलेच्या सरपंचाच्या आदेशाचेर हायकोर्ट बेजार. सरपंचाक कारणां दाखयत नोटीस काडून कोर्टाच्या आदेशाचो अपमान केला म्हूण कारवाय कित्याक करची न्ही म्हूण कोर्टान जाप मागल्या. मजगती बाणावलेच्या कांय लोकांनी ह्या प्रकरणात खाल्ली हस्तक्षेप याचिका कोर्टान दाखल करून घेतना STPच्या कामात आडखळ हाडू नाकात म्हूण कोर्टाची शिटकावणी. कोलवा सिवेज ट्रीटमेंट प्लांट साळ न्हंयक जोडपा खातीर पायपलायन घालपाचें काम चलतालें. 19 एप्रिलाक काणा बाणावलेच्या सरपंचान तें काम बंद करचें म्हूण ऑर्डर काडिल्ली. ताचेर हायकोर्टान बुधवारा सुनावणे वेळार सरपंचाक सोलून काडलो. हो प्लांट लोकांच्या हिताक नदरे मुखार दवरून जाता म्हूण कोर्टाचें निरीक्षण.
तशेंच कोर्टाचे ऑन आसतना काम बंद दवरपाचो आदेश काडून पंचायत कोर्टाच्या आदेशाचो अपमान कित्याक करता काय म्हूण कोर्टान जापूय मागल्या. फुडली सुनावणी 27 एप्रिलाक जातली. बाणावलेच्या कांय लोकांनी कोर्टात STP प्लांटाच्या प्रकरणात हस्तक्षेप याचिका घाल्या. ह्या प्लांटाक लागून साह न्हंय दूषित जातली म्हूण तांचो दावो. ही याचिका दाखल करून घेतना STPच्या कामाचे सुवातेर याचिका घालप्यांनी वचून कामात आडखळ हाडची न्ही म्हूण शिटकावणी दिल्या. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर मुकेश कुमार. ही आशिल्ली सकाळची अपडेट. परत रोखडेच मेळुया. प्रुडंटाक फॉलो करात. वेबसायट, ट्विटर ॲप, फेसबुक, टाटा स्काय ॲप, जिओ TV ॲपार. बी प्रुडंट, बी सेफ. कीप वॉचिंग प्रुडंट.